मोळा भावा भयणीनो, प्रार्थन मागणे हे जावन आसा एक साध्य संधी देवा ताय देवाच्या पुता ताय पवित्र आत्म्या ताय आमची रिश्ता जोडूंक आनी वाडोवंक मागण्यांचें जिवीत उतरांनी आनी कोरण्यांनी आसूंक जाता आनी मागणें कशें करूंक जाय तें जेजून आपल्या शिसांक शिकयल्लें ओपारेंनी तो तांकां शिकयतालो। तशेंच आजच्या वाचपांनी पयल्या वाचपान आमी आयकता इस्रायलाचे लोक इजिप्तांतल्यान सुटल्या उपरांत आपल्या देशांत परत वयताले, अरण्यांतल्यान परतून तांकां देशांत वयता आसतना अमेरिकांनी तांचेर हल्लो केलो, झूज केलें। मोइजेसान तें पळयलें, मोइजेसान जोशुआक सांगलें तूं तोळ्या लोकांक गे आनी झूज करूंक फुडो कर, हांव वयर दोंगरार वचून देवा लागीं मागणें करता। तो आयरन आनी हुराक घेवन वयर दोंगरार देवा लागीं मागणें करून गेलो। हात वयर उबारून देवाक मागणें करतालो। जितले पावटी ताणें हात उबारून मागणें करता आसतना इस्रायलाचे लोक जिखताले, पूण जेजू तो मोइजेस तोकलो आनी हात ताणें खाली घातले तेन्ना इस्रायलाचे लोक हारूंक लागले। तें पळोवन एरोनान एके वाटेन ताचे दावो हात वयर उबारलो आनी हुरान उजवो हात उबारलो आनी ताका बसोंक सांगलें, मोइजेसाक बसोंक सांगलें आनी ताचे दोनूय हात वयर उबारून ताणें धरले आनी मोइजेसान देवा लागीं मागणें केलें आनी ते इस्रायल लोक जिखले। भावा भयणीनो, आयज मिसावांचो आयतार हो विश्व धर्म परगोटणेचो आयतार आमी समोरमता। सगळ्या संवसाराक आसलेल्या फिरगोजांनी आयचे मिसाचें बलिदान मिसावांच्या वावरा खातीर भेटयतात। ह्या दिसाक वेगवेगळ्या देशांत आसलेलीं कातोलीक भाव भयणी आपलो मोग आनी हुस्को तेच भाशेन आपल्या मागण्यांचें आनी दुडवाच्या दान मिसावांच्या वावरा खातीर भेटोवन जेजूचो सोडवणीचो वावर फुडें व्हरूंक आदार दितात। जशें एरोनान आनी हुरान मोइजेसाचे हात उबारून दवरले, तेच भाशेन हें मिसावांचें काम परगोटूंक आनी उबारूंक जायते लोकांचो हातभार आसा। सगळे तुमचे पयशे जे तुमी मिसावां खातीर दितात ते जेजूचे मिसांव नव्या गांवांनी जूंय बावार्द ना वो हालींच आयलो वो जूंयसोर हालींच्या वर्सांनी कातोलीक जाल्यात, गरीब आसात, गरीब देशांनी रावतात, तांकां आदार दिवंक ते वापरतात। इगोर्जो ना थंयसर इगोर्जो बांदूंक, इस्कॉलां बांदूंक, हॉस्पिटलां बांदूंक, यादनिकी आनी मोटवाशी जिवितां कापोवणी वाडोवंक, तरणाट्यांक उंचलें शिकोवप करूंक, शिक्षणीक घरां बांदूंक वापरतात। आनी ह्या मिसावांच्या गांवांनी आमचे मिशनार भाव भयणी आपणे अनुभवल्या देवाक आनी ताच्या बोडान ताची सोडवण सगळ्या मनशांक पावपाचें मनान जेजूचे दिरादीक परगोटणार कशें वावरतात। आनी देखून पाप साहेब लिओ आनी फ्रांसीस हांणी म्हणलें धर्म परगोटणाऱ्या खातीर तांच्या खातीर मागात, कित्याक तांकां कोणाचो आदार ना, धीर ना। ते तुमच्या मागण्यांच्या धीरान जेजूच्या बोळा अनुभवल्या बोळान दिरादीक परगोटणार कशें वावरतात।
मिस्योनार भाव भयणींक तांचो वावर ओदीक नेटान आनी फिक्रीन करूंक तुमच्या मागण्यांच्या आनी दुडवांच्या दाना वरवीं पवित्र सभेक तुमी आदार करतात. मिस्योनारी भाव भयणी जी अवघड्याचे वातावरणात जिवन आपणे अनुभवल्या जेजूच्या बळान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन धर्म परगटण्यांचो वावर करून जायत्या अक्रिस्ती लोकांक जेजूची वळख दिवंक, जेजूचो अनुभव घेवंक आदार करतात आनी सोडवणेची वाट तांकां दाखयतात. आमचो नवो पाप साहेब लिओ 14वो हो अमेरिकेच्या शिकागो शारांत जल्मलो, पूण पेरू ह्या देशांत जायतीं वर्सां मिसवनार कसो वावुरलो. गरिबां मदें ताणें जायतें वावर केलें. जेजूचें बळ अनुभवून ताचो धिरादीक परगटणार तो पेरूच्या लोकांक जालो आनी पेरू देशांत जायत्या अवघड्यां मदें तो जियेलो. वायटाचेर निशेध मारलो. आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान आनी देवाच्या उतराची परगटणी करून ताणें वायटाचेर निशेध मारलो. नैतीकताळ्यान तो जेजूचो धिरादीक परगटणार जालो आनी सो ह्या मिस्योनारी पाप साहेबान जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां उलो मारला. मागण्यांचो मनीस कोण? महात्मा गांधी वो सावथ आफ्रिकेन आसतना एका दिसा ताका इगोर्जेंत वचोन मागणें करूंक जाय आसलें, रोजार करूंक जाय आसलें आनी तो इगोर्जेंत वयता आसतना थंय तो आशर म्हूण आसलो, भितर सरोंक लोकांक मार्गदर्शन करतालो. ताणें महात्मा गांधीक पळयलो आनी धांवडायलो, तुका ह्या इगोर्जेंत जागो ना. महात्मा गांधी म्हणूंक लागलो, क्रिस्ताचें जिवीत म्हाका आवडटा, क्रिस्ताचो धर्म म्हाका जाय, पूण क्रिस्ताचे मनीस हे आपण क्रिस्तांव म्हणटात ते म्हाका हे देवाचें जिवीत अनुभवूंक मेळना. देवाचें न्हय पूण देंवचाराचें जिवीत ते म्हाका फावो करतात. आनी ताणें क्रिस्तांवपण स्विकारूंक ना, कित्याक ताणें पळयलें क्रिस्तांवाचें जिवीत क्रिस्ताच्या भायर दुसरें जिवीत जियेताले. भारतांत आयलो तो. भारतांत करोडा लोकांचें जिवीत ताच्या हातांत आसलें आनी तो क्रिस्तांव जालो जाल्यार ताका क्रिस्त आवडटालो आनी क्रिस्ती जिवीत ताणें आमच्या भारत लोकांक दिलोलें जाल्यार आज भारत आमचे क्रिस्तांव देश जावतालो आसलो. पूण महात्मा गांधी पवित्र पुस्तक ताणें वाचलें आनी ताका समन ऑन द माउंट, दोंगराचेर जेजून जो सेर्मांव दिल्लो तो ताका आवडलो आनी ताणें आपलें जिवीत त्या सेर्मांवाचेर अवलंबून तो जिवीत जियेलो. ती भाग्याचें जिवीत, गरीब ती सुभागी, स्वर्गींचें राज तांचें, थंय असले हे भाग्यां जे जेजून दिल्लीं त्या वरवीं तो आपलें जिवीत जियोंक फुडें सरलो. आनी महात्मा गांधी म्हणटा, हांव व्हडलो सायंटिस्ट न्हय, व्हडलो लेखक न्हय, बरोयणार न्हय, पूण हांव म्हाका मागणें करूंक आनी देवा तांय म्हजी रिश्ता वाडोवंक मागण्यांतल्या जिवितान म्हाका सोजमोता आनी आवडटा. मागण्याचें जिवीत हांवें अनुभवूंक ना जाल्यार म्हज्या जिविताचो केन्ना दुयेंस जातालो आसलो. पूण मागण्याच्या घोटायेन भारताक ताणें सुटका दिली. आपलेंच जिवीत एक महात्माचें जिवीत तो जियोंक शकलो. एक वर सकाळचो व सांजचो मागणें करतालो. जसो जेजूय कितें म्हत्वाचें काम आसल्यार वो आपल्या शिसांक विचून काडपाक तो मागणें केलें. ताणें वयर दोंगरार एकसुऱ्या जाग्यार वचून मागणें करतालो आनी मागीर आपल्या कार्याचें
वो कामाचे वावर सुरू करतालो. मागणें कशें आसूंक जाय. केन्ना केन्ना आमी एका ल्हान भुरग्या भाशेन मागणें करता. कोणाच्या घराच्या दारार खटखटता आनी पयस वचून पळयता हांव दार उगडें करता की ना. दार उगडें केल्या मुळे धांव मारता. तशे भाशेन आमचें मागणें आसता. देव आमकां जें कितें गरज तें दिता, जाय तें न्हय. वॉन्ट्स आर मेनी, नीड्स आर फ्यू. आमकां जाय तें जाय आसता. सगळें दिलें जाल्यार मोरतोलें हांव. पूण गरजेचें जे जिविताक गरजेचें जें आसा तें देवाक खबर आसा. आनी केन्ना केन्ना आमचें मागणें देव रोखडोच आयकना. कित्याक आमकां कितें गरजेचें तें दिवंक सोदता. आनी आमचें जिवितूय सुभाग्य सारकें जावंक ताची खुशी. मागण्यांतल्यान आमकां जाय तें दिलें आनी आमी धूर काळजाची निश्ठूर मनशां जाले जाल्यार मागण्यांचो कसलो फायदो. देवाच्या आशिर्वादाचो कसलो फायदो. देखून देव आमकां पारखिता की कितें जाय तें जिविताक गरजेचें वा जिविताक खुशालकायेच्या जिविताक जाय तेंच देव दिता. आनी तो म्हणटा मागणें आमी जेजू म्हणटा मागणें दिसभर करूंक जाय. उतराच्या व कोरण्या वरवीं रोखडेंच तुमकां मेळचें ना. आनी शुभ वर्तमानान तो वोपार सांगता कशे भाशेन मागणें करूंक जाय पळय तें. एका विधवा बायलेची आनी एका खोट्या नितीदाराची वोपार सांगता. नितीदार जुईज न्यायाधीश ताचे लागीं विधवा बायल वचून आपल्याक न्याय मागता. दुस्मनांतल्यान पासून पयस करूंक दुस्मनाचे त्रास पयस करूंक ताचे लागीं मदत मागता. पूण तो निश्ठूर धारून काळजाचो न्यायाधीश ताका मनशाची बिडा आनी देवाचें पडोंक ना. पूण ही विधवा बायल दीसभर ताच्या ऑफिसाच्या फुडें बसून आसता आनी ताची फाट सोडिना. तें पळोवन न्यायाधीश म्हणटा म्हाका देवाची बिरांत ना न्हय म्हूण मनशाची बिडा ना. पूण ही बायल म्हजी जीव खातली. हांवें तिका न्याय दिवंक ना जाल्यार. आनी तो तिका न्याय दिता, तिच्या आदाराक पावता. सो हे भाशेन म्हणटा जेजू तुमी मागणें करूंक जाय विस्वासान आनी धिरादारान. सोंपेपणी मागण्याचें जिवीत सोडूंक जायना. देव आमचें आयकोना. देवाचेर आमी शिणता. देवाक आमी देवाचेर आमी वायट उतरां सुद्दां उलयता. कसलोच फायदो ना. सो मागण्यांचें जिवीत गरजेचें. आनी सदांच्या जिवितान थोडोसो वेळ एक दिसाच्या सुरवातेक वो सांजचे थोडो वेळ तूं आनी देव एकसुरो बसोन मागणें करूंक फावो. त्या भायर फामील आसल्यार फामिली बरोबर मागणें करूंक फावो. तें दुसऱ्या वाचपान सांत पावल तिमोथीक शिकयता. हांवें तुका जें शिकयलां देवाचें उतर आनी मागणें कशें करूंक जाय तें विसरूं नाका आनी तें तूं दुसऱ्याक दी. हें आमी आमच्याच घरांनी आमी करिना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक देवाचो मोग दिना जाल्यार मागण्यांचो मोग दिना जाल्यार मागीर व्हडलीं जाल्यार उपरांत तीं तुमचें आयकुचीं नात न्हय म्हूण देवाकूय मानचीं नात. सो ल्हान आसतना फामील कशी बराबर मागणें करूंक फावो. तांकां देवाच्या उतराचो मोग दिवंक फावो. मिशनरी काम करतात तांकां कोण ना. तुमच्याच मागण्यांचो आदार तांकां घोटाय दिता, धीर दिता. हें
आमच्या घरांनी आमी आमच्या फामिलींताय भुरग्यांक आवय बापायक शिकयलें जाल्यार आमच्याच क्रिस्ती जिविताक फायद्याचें आनी जेजूचें बोळ अनुभवून आमी जेजूचे जिविताचे धिरादीक पोरगोटणार जावंक पावतले.